गोवा डेअरीची काणीच वेगळी. एका तेंपार प्रॉफिटांत आशिल्ली डेअरी फाटलीं कांय वर्सां घोटाळे, गैरवेव्हार आनी बेजबाबदार निर्णयांनी हाल्ली, लॉसांत पावली. त्या काळार डेअरीच्या कांडांची तपासणी जाल्ली. वट्ट 11 संचालकांक कलम 59 आनी 82 खाला अपात्र थारायल्ले. हे 11 संचालक अशे: शिवानंद पेडणेकार, उल्हास सिनारी, गुरुदास परब, बाबू कोमरपंत, राजेंद्र सावळ, अजय देसाय, माधव सहकारी, राजेश फळदेसाय, विठोबा देसाय, विजयकांत गांवकार आनी धनंजय देसाय हांकां अपात्र थारायल्ले. डेअरींतल्या गैरवेव्हारा उपरांत हे 11 जाण अपात्र थारिल्ले. तांणी हायकोर्टात त्या निर्णयाक आव्हानूय दिल्ले, मात हायकोर्टान तांकां धपको दिलो. सुत्रांनी दिल्ले म्हायती प्रमाण गोवा कोऑपरेटिव्ह बँकेच्या वेंचणुकेचे संभाव्य मतदारांचे लिस्ट आयला. तातूंत 122 डेअरी सोसायटींच्या वांगड्यांची नांवां आसात. अपात्र 11 जाणांची नांवां ह्या वळेरेंत आसात. ते कांय सोसायटींचे चेअरमॅन आनी हेर पदांचेर आसात. तांकां मतदानाचोय हक्क. सहकार चळवळीची दिशा खंयच्या वटेन चल्ल्या तें पळयात. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश घाडी.